भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Isaiah chapter 42 verse 16. तांचे मुखलो काळोख उजवाडान बदलितलो. तांचे मुखलो काळोख उजवाडान बदलितलो आनी वांकड्यो तिंकड्यो वाट्यो नीट करतलो. हे हांव करतलो केल्ल्या शिवाय रावचोच ना. हे हांव करतलो केल्ल्या शिवाय रावचोच ना म्हणटा आज उतार देवाचे 92 दिसाची हे बासोवणी अशी आसा की हांव हें करतालो आनी केल्ल्या शिवाय रावचोच ना. तुमच्या मुखलो काळोख आज हांव उजवाडान बदलितलो. तुमच्या मुखलो काळोख आज हांव उजवाडान बदलितलो आनी हे हांव करतलो आनी केल्ल्या शिवाय हांव रावचो ना. कित्याक जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 म्हणटा की हांव हे संवसाराचो उजवाड जावन आसा. जो कोण म्हजो पाटलाव करतात ती काळोखान सांपडची नात. ती काळोखान सांपडची नात. परतून साम चॅप्टर 16 वर्स 5 दाविदाच्या किर्तनांत दावीद राय म्हणटा की आपुरबायन सर्वेस्परा तुस मुझे दायस. सर्वेस्परा तुस मुझे दायस. तुस मुझे पात्र. तुझ्या हातांत आसा म्हजें अदृश्ट. तुझ्या हातांत आसा आज सोमाराच्या दिसा तुझ्या हातांत आसा म्हजें अदृश्ट. जायते बडे म्हणटा नमादृश्ट सरी ला म्हणटात. म्हळ्यार आमचें अदृश्ट आमचें नशीब सारकें ना म्हणटात. आमचें नशिबा पारकीत हांव. म्हजें नशीब सारकें ना. म्हजे प्रॉब्लेम अशें आसा नशिबा वयर चलते आसा. आज हांगा म्हणटा दावीद राय म्हणटा दाविदाच्या किर्तनांत 16 वळी 5 म्हणटा की आज तुझ्या हातांत आसा म्हजें अदृश्ट. आमचें अदृश्ट आमचें नशीब वाट्यावर आमी चिंता हें सगळें देवाच्या हातांत आसा. देवाक एका घडये भितर आमच्या जिवितांत कितेंय करूंक साध्य आसा. त्या खातीर परतून दाविदाच्या किर्तनांत म्हणटा की साम चॅप्टर 16 वर्स
11 पळा. साम चॅप्टर 16 वर्स 11. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय, तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक आसा सासणाचे सूख. पण हांगा म्हणटा की तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतले म्हळ्यार जेजूचो सत वाट आनी जिवीत. हांगा म्हणटा की तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय, तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचे सूख. सासणाचे सूख. परतून हांगा उतार म्हणटा की साम चॅप्टर 16 वर्स 8 केदळा पळया. सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता, म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालचो ना. हे 3 वळी एकामेकाक कनेक्ट आसा. 3rd वर्स वाचया आमी. वर्स 8 वाचया आमी. 16 वर्स 8. सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता, दोळ्या मुखार दवरतलो, म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालचो ना. हांव केदींच हालचो. तो म्हज्या उजव्याक आसा देखून हांव केदींच हालचो ना. तो म्हज्या उजव्याक आसा देखून हांव केदींच हालचो ना. हांव केदींच हालचो ना. पळया कित्याक म्हणटा की सर्वेस्पर हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार हांव दवरता. आज संकश्ट कश्ट नशीब आनी कितें म्हज्या दोळ्या मुखार दवरला की ना सर्वेस्परा म्हज्या दोळ्या मुखार दवरला की. जर सर्वेस्परा तुज्या दोळ्या मुखार तूं दवरशी वयस जाल्यार तो तुज्या उजव्याक आसा म्हणलो अनभोग तूं भोगूंक शकतलें. ना की नशीब या आनी कितें या पळोवचे हात पळोवचे पारखूचे आनी कितें पळयत रावले वयस जाल्यार तेच तुज्या दोळ्या मुखार तेच तुज्या मोतींत तेच तुज्या भोंवतणी भोंवल्या बरी जाता. जर सर्वेस्पर तुज्या दोळ्या मुखार दवरशी वयस जाल्यार तुजें अदृश्ट देवाच्या हातांत आसा, तुजें नशीब देवाच्या हातांत आसा, तुजो फुडार देवाच्या हातांत आसा, तुजें जिवीत ताच्या हातांत आसा. कितलीं जाणां म्हणटात आमकां ताणें अशें सांगलें आनी अशें कितें ह्या दिसांनी घडोनूच आसा घडोनूच आसा घडोनूच आसा. पोर कोणी म्हणलें कित्याक आज हांव शिकोवन सांगता म्हणल्यार पोर 6 जाणां एकच दिसा म्हाका म्हणटाली ब्रदर आमचें नशीब सारकें ना, आमचें नशीब सारकें ना, नशीब नाही म्हज्या मोगाचें. आज हांगा किर्तन म्हणटा की सर्वेस्परा हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. सदांच देवाक तुज्या दोळ्या मुखार दवरताय की देवाच्या पांयशी बसताय की देवाच्या मुखार तूं खालते जावन आसाय की. हांगा म्हणटा की म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालचो ना. केदींच तूं हाला न्हय. जेन्ना तूं तुज्या दोळ्या मुखार ताका दवरशी वयस जाल्यार ताच्या हजारपण तूं रावशी वयस जाल्यार तूं बिलकूल हालची नाय. कितेंय व्हडलें वदाळ अवघड अनाहूत जांफरो कितेंय येवं दी तूं हालची नाय. कित्याक तो तुज्या पक्षाक आसा, तो तुज्या लागीं आसा. म्हज्या मोगाचें आयची भासून 92 दिसाची भासून जावन आसा. प्रवर्ब चॅप्टर 3 वर्स 5 to 6. प्रवर्ब चॅप्टर 3 वर्स 5 to 6 एकडे वाचया आमी. प्रवर्ब चॅप्टर 3 वर्स 5 to 6 आमकां म्हणटा की सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराची विस्वास दवर. सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराची विस्वास दवर. तुजेच बुद्धिवंतकायेचेर पातयेनी दवर तुजेच नाका. बुद्धिवंतकायेचेर आनी कोणे सांगल्या उतराचेर पातया नाका. कोण कोण कितें कितें म्हणटात त्या उतराचेर पातया नाका. आज तुज्या बुद्धिवंतकायेचेर पातयेवन रावं नाका. तुजी बुद्धिवंतकाय एक फावटी तुका हात दिवंक फुरो बट तुका रसलो देव, तुज्या सांगाता आसतो देव, तुज्या उजव्याक आसतो देव, तो तुज्या सांगाता सदांच आसता. तो तुका सोडून घालचो ना. तो तुज्या आदाराक आसतलो. केदींच तो तुका विसरोन सोयना. परतून वाचया आमी घडी बरं. सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर. तुजेच बुद्धिवंतकायेचेर तुज्याच बुद्धिवंतकायेचेर पातयेनी दवर नाका. पातयेनी दवर नाका. सगळ्या तुज्या वाटांनी सगळ्या तुज्या वाट्यांनी ताका वळखून घेवंक ताका वळखून घेवंक सोद. सोदून घे. सगळ्या तुज्या वाटांनी. म्हज्या मोगाचें न्हू हे भुरगो 24 yearsचो भुरगो कॅनडा कोणें विजा दिता म्हणलें सुमार 8.5 लाख 8.5 लाख ताणें दिले. आनी दिल्ल्या वेळार म्हाका ताणें फोन केलो ब्रदर हांवें कॅनडा वचपाचें चिंतलां आनी 8.5 लाख विचारता
आनी 8:30 कांयच खंयची एग्जाम बरोवंक ना कितेंय बरोवंक ना डायरेक्टली व्हरून कामाक लायता म्हणला हांवें सगळें पातया नाका कित्याक म्हणल्यार सगळें रायट न्ही माग पवित्र आत्मा तुका गायड करतलो ब्रदर ऑलरेडी पयशे दिवन जाला हांवें सर आनी कांयच करूंक जायना मागया आमी देवाची खुशी आनी 15 दिसांनी परतून फोन कर म्हणा लागलो गे एजंटी ना तो व्यक्ती ना कोणी ना ब्रदर आतां 8:30 म्हजे गेले हांव निराशपणां आसा 3 पटी 4 पटी सुसायड करून चिंतले ब्रदर कितें करचें म्हूण कळीत ना आनी आपल्याच बुद्वंतकायेचेर पातया नाका सोज देवाची जाणवाय देव कितें म्हणटा आज ते सोदून काडूंक शीक परतून पळय देवाची तर म्हणटा गे हांगा परतून वाचचें आमी सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर तुज्याच बुद्वंतकायेचेर पातयेणी दवर नाका सगळ्या तुज्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोद आनी तो तुजो मार्ग नीट करतलो ताका वळखून घेवंक सोद ताका वळखून घेवंक सोद कोणी तात्कालीक कितें म्हणटा तुजें तोंड पळयलें तशें हो तुका टेंशन आसा गी तूं कश्टां सांपडलें गी तूं प्रॉब्लम सांपडलें गी भिया नाका हांव तुजे समस्या सॉल्व करता ना आमचे समस्ये एकलो मात परिहार करता तो जेजू तो जेजू तो जेजू लोकांच्या सांगल्या उतराचेर न्हय काल्पनीक काणयेचेर न्हय संवसारी वस्तूचेर न्हय कोणी म्हणटा थंय कितें केलां गी तुजें नशीब सारकें ना तुजें स्टार सारकें ना आनी कितें सारकें ना पयलें म्हजी बी सारकें आसा हें पळोवंक जाय पयलें म्हजें चिन्ना म्हजें काळीज सारकें आसा गी म्हज्या देवा थंय म्हजें काळीज आसा गी म्हज्या सडवंदार थंय म्हजें काळीज आसा गी जंय तुजें दिर्वे आसा थंय तुजें काळीज आसा मॅथ्यू चॅप्टर 6:21 म्हणटा जंय तुजें दिर्वे आसा थंय तुजें काळीज आसा तुजें दिर्वे संवसारीची वस्तू जालात की पयशे ग्रेस्काय जावं फॉर कोर्ट केस झगडे झूज लैंगीक वस्तू वर ऑन वर इंटरनेट वॉट्सअप हिस सोयी तुजी भितर प्रमुख्य स्थान घेवन आसा गी ना तुजो सडवंदार तुजो जीवदाता तुजे दिर्वे जावन आसलो वयसला तूं केदींच सांपोवन पडची न्हय परतून वाचया साम चॅप्टर 37:34 पळया साम चॅप्टर 37:34 कित्याक आज हांव हे तुमकां उतार सांगता म्हळ्यार कितली भाव भयण्यो आजुनी म्हणटात की सदां सकाळी 3 पटी मागणें आयकतात सदां मागणें भितर आयतारचे मिसा वचून सदां मिसा वचूनी आनी आमी बल्म्या लागीं वेते आसाव न्हय गी आजुनी आमी कोणे कोणे सांगलां काल्पनीक काणी आयलय धांवतात न्हय गी म्हज्या मोगाचें न्हू विशेष पावरफुली मेरिकल जावन आसा मिसाचें बलिदान ताजें व्हडलें मेरिकल खंयचें ना ना पावरफुली मेरिकल उंडो आसता मास जाता हर एक दिसा तुज्या दोळ्या मुखार वायन आसता रगत जाता म्हज्या मोगाचें न्हू तसले मेरिकल ह्या संवसाराक खंय खंयच्या स्वता घडना आनी त्या दळा जें कितें मागताय तें तुका मेळटा तें तुका मेळटा खंय वचून लायन लावची गरज ना ब्रदर प्रकाश सोदची गरज ना देवाची उतार सोदा येवकरस जेजूक सोदा ताका सोदा तो तुका मेळटा मॅथ्यू चॅप्टर 6:33 पळय आमकां उतार म्हणटा गे पयले सोदा देवाचें राज आनी ताची खुशी सगळ्या तुमकां फावो जातली म्हज्या मोगाची घडी धडधंप्या ह्या गायनान देवाक आमी अर्घा दिवया ताका आमी वाकणया ताका आमी दिनवासया आनी प्रत्येक तरांगाचे 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया ताच्या मोगा पासून करत्या उपकार तासो बावड्या उपकारी काळजा दिनवाशी मोला सोम्या करगा दिव्या देण्या पासून ताच्या मोगा पासून करत्या उपकार तासो बावड्या Con mortal, Sultani di Gio
देवाची जतन घेताय विघ्ना अन्वारांनी राखून उरताय सदानी तेची उपादां दिताय जिविताचे वाटेन चलयताय उपकारी काळजा दिनवाशी मोला सौम्या गंगा दिव्या प्रेम्यापासून ताच्या मोगा पासून त्वत्या उपकार ताचो पावोळ्या उपकारी काळजा दिनवाशी मोला सौम्या गंगा दिव्या प्रेम्यापासून ताच्या मोगा पासून त्वत्या उपकार ताचो पावोळ्या. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हांव सिल्विया डिमेल्लो नवी मुंबयतावन उलयतां. हांव आमची 2 टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. पयली टेस्टिमनी जावन आसा आमकां कोवीड टायमाक आमचें बिझनेस चलनातलें. त्या दाळा आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन केल्लें. त्या दाळा आमकां वर्ड ऑफ गॉड जावन किर्तन 121 मेळ्ळें. तें आमी केदाळारी रिपीट करते आसले. हांव आमकां बरें बिझनेस फावो केल्ल्या धन्य देवाक अर्गां दिता. दुसरी टेस्टिमनी जावन आसा आमी सबार वर्सांत भाड्याच्या घरान वस्ती करनासले. आमी एक नवें घर कान घेवन वेतना आमकां सबार अडकळी येतले. त्या दाळा आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन केल्लें. त्या दाळा आमकां वर्ड ऑफ गॉड जावन किर्तन अध्याय 2 वाक्य 8, फिलिपिकारांक अध्याय 4 वाक्य 13, धर्मदूत अध्याय 16 वाक्य 30, रोमाकारांक अध्याय 10 वाक्य 13, धर्मदूत अध्याय 4 वाक्य 12 जावन ते आमकां मेळ्ळें. ते आमी केदाळारी रिपीट करते आसल्या. आतां आमकां एक नवें घर फावो केल्ल्या धन्य देवाक अर्गां दिता. आनी टेस्टिमनी दिवंक गळाय केल्ल्याक हांव भोगसाणे मागतां. आनी आमचे पसत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक मस्त देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमचे मिसांव काम मुंदारून व्हरूंक आमी जेजू लागीं सदांच मागता. थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हांव हिल्डा उलयतां उडपी तावन. हांव म्हज्या पुताची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या पुताक मस्त गॅस्ट्रीक जाल्लें. एकदम गॅस्ट्रीक म्हळ्यार एकदम रातीक 2 वरां ताका गॅस्ट्रीक जावन एक जोर जाल्लें. तकली गोळ येतली ताका आनीक वोंक आसली. खालें करचें म्हणून म्हाका मस्त बेन दिसलें. खालें करचें म्हणून तूं कळोना 2 वरां रातीर. मागीर हांवें ब्रदरान दिल्लीं वर्ड ऑफ गॉड आसलीं ती हांवें मागोन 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 तेंच सकाळीं 6 जावन येताना तें गॅस्ट्रीक उणें जालें. आनीक हांवें बरें जाल्यार हांवें एक टेस्टिमनी दिता म्हूण सांगिल्लें. देखून देवान केल्ल्या चड उपकारांक हांव मार्गांव दितां. आनी मस्त तरान मस्त नमनेन म्हाका हांवें देवाक म्हज्या जेजू कडेन मागिल्ल्या वेळार म्हाका देवान म्हाका मस्त तरांत आदार दिला आनी म्हाका ताणें कृपा दिल्या. तशेंच हांव मस्त 2.5 वर्सां जावन हें मागणें आयकत येता दिसा 3 फावटी. हांव देवाक अर्गां दितां. अर्गां जेजू, वगळाक जेजू, वंदन जेजू. तशेंच ह्या दिवाण मातेची कृपाक सर्व मनशांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांकां बरी भलायकी मागता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. जाणेकली ही बसोवणी आमी वाचया, हे उतार आमी वाचया. सांगाता म्हणून साम चॅप्टर 16 वर्स 1 सांगाते म्हणून वाचया. म्हाका सांबाळ देवा, हांव तुका शरण येता. सर्वेस्पराक हांव सांगता, तुज म्हजो सोमी. तुजे शिवाय म्हाका कांयच सूख ना. देशांतले भाग्यवंत श्रेष्ठ मनीस
तांचे थंय म्हजो सगळो संतोष पारक्या देवा फाटल्यान वेतले मनीस आपले कश्ट वाडयतात पिवन अर्पणाचे रगत हांव तांकां केदींच वचचो ना तांची नांवां म्हज्या वंटाचेर केदींच घेवचो ना सर्वेस्परा तुंच म्हजें दायज तुंच म्हजें पात्र तुज्या हातांत आसा म्हजें अदृश्ट ह्या वेळार परत आमी दोन टेस्टमनी आयकुया त्या सुम्याक आमी अर्घा दिवया म्हज्या मोगाचें हांव कोडी घालतान उलयतां हांव एक म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां म्हज्या चेडवाक कॉलेजीक येताना एक्सिडेंट जाल्लें कार धाडयल्लें ताच्या पांयाक नुसतो मार जालो मागीर ताणें ट्रिटमेंट केलें ताच्या उपरांत ताच्या बोनांत क्लॉट जाल्ले ब्लड क्लॉट जाले परत आमी डॉक्टरा कडच्यान गेल्या ते वेळार ताणें डॉक्टरान तुका एक 7 दिसांचें वखद दिता हांव तूं क्लॉट वचना नंतर जाल्यार तें ऑपरेशन कर गाडीचें म्हळ्यार बोना वयर ब्लड क्लॉट जाल्लें नाका तशें जाल्यार 7 दिसांचें वखद दिलें मागीर आमकां मस्त बेजार जालें कित्याक म्हळ्यार भुरग्याचो पांय दिसचे कडेन तें ऑपरेशन करना आनी बरो काडल्यार तांचें गलीज दिसता म्हणून तशें हांवें मागोवंक सुरू केलें जेरेमिया 14:17 सर्वेस्परा म्हाका बरो कर हांव बरो जातलो म्हजें तारण कर आनी म्हाका तारण मेळटलें कंटिन्यूअस हांवें भोंवडान मागोवंक सुरू केलें आनी त्यो गुळयो दिल्ल्यो 7 दिसांच्यो केल्यो तें जाल्लें सिंजीच्या बुधवारा चेडवाक एक्सिडेंट जाल्लें कॉलेजीक येताना बट आतां पोर इस्टर बेस्त दीस जाताना तें नॉर्मलाक आयलो तसो पांय 99% तसो पांय नॉर्मलाक आयलो हांव सदांच सकाळीं सांजेर आनी हे डिवायन मर्सीच्या मागण्याच्या वेळार सदां न्हीद हांव मागोवन आसली आनी हे उतार हांव गदाळे रिपीट करनासली आतां म्हज्या चेडवाचो पांय समा जाला देवाक हांव काळजांतान अर्घां दितां मागीर डिवायन मर्सी टिमाक काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू जिजस थँक्यू हांव ग्रेस मुंबयतान उलयतां हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां लास्ट मंथान 3 दीस रितीरे अटेंड केल्ले हांवें ते रितीरेंत हांव मागोवन आसली म्हज्या हाता लागीं एक रायट रिस्टा लागीं एक गांठ आशिल्ली हांव देवा लागीं मागोवन आसली देवा तूं इतल्या जपा करता देवा ही गांठ म्हजी वचोन दी डॉक्टरान सर्जरी कर म्हणून ताका धाकटी सर्जरी म्हळ्यार जाल्यार म्हाका वचोंक धैर्य नाशिल्लें देवा कडेन मागोवन आसलें आनी त्या लास्ट दीस रितीरेच्या ब्रदर विन्सनान सांगलें कोणाकी साक्ष दिवंक आसल्यार येया मुखार त्या वेळार तें कांय जावं नासलें ती तशीच आसली गांठ मागीर हांवें घरा आयिल्ल्या उपरांत हांवें पळयलें एक दिसांनी मागीर ती गांठ दिसना म्हाका इतली खुशी जाली देवान इतले व्हडले अजाप केले म्हज्या जिवितान देवाक हांव अर्घां दितां अर्घां तुका देवा अर्घां तुका धन्या थँक्यू जिजस प्रेज यू जिजस ऑल ग्लोरी एंड ऑनर बिलॉंग्स टू यू लॉर्ड जिजस एक घडी आमची तळ्या थांबया आमचे काळीज आमचे मौन आमचे जिवीत त्या सुम्याच्या समर्पण दिव्या बापा आवयच्या गर्भांत आसतना तुवें आमकां वेंचून काडलें बापा संवसारी तात्कालिक कश्ट दूख बेसराय अस्कत काय हिरार आयिल्ल्या वेळा आमची वाट मी चुकोन खंय वेता हांव बापा आज आमी मागता बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्तचे अमोलीक रगत आमचे शिवराय वायट तातावन अंधकाराच्या काळोखाच्या वायट सत्यामं सुटकाला भंय बापा आज कितली भाव भयणी कश्टान आसात बापा कॅन्सरच्या माडेकार पिडेन वळवळटा आसा बापा आज कितें दुखा गळो आसा विजाचे समस्या आज वेट करून आसा म्हजी विजा येता गी म्हज्या पासपोर्ट स्टाम्पिंग जाता गी आज पास की फेल गी म्हणली एक निराशपण कितल्याय जाणांच्या मोतींत आसा कितल्या जाणांचा इंटरव्यू दिवंक वेते आसा बापा तांच्या आदाराक राव कोणाचे मेडिकल टेस्ट आसा बापा आज दुखा गळोन आसात कश्टान आसात इरारान आसा बेजारान आसा अस्कत काय आसा बापा हे जण एकल्याची काकूत कर बापा तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्तच्या रक्तान आज जण एकला सुदीस आशीर्वाद असो बेसांव असो कृपेचो आज बेसांव असो पदवेन दैवीक सक्तान बरलो दीस सामदी तुझी दैवीक कृपा जण एकल्या जिवितान वतय म्हणून तुझ्या लागीं परतून मागता आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचेनू प्रत्येक तरा देवाक आज आमी अर्घा दिवया ह्या ब्रेस्तरा इन्नर हिलींग डेलिव्हरन्स प्रायर आसा दयाकन जण एकले येया तेन्ना आमी भितरल्या गायतान आमकां पेकोणी मेळोवंक जाय इन्नर हिलींग डेलिव्हरन्स प्रायरा खातीर आनी स्पेशली पिडेस्तां खातीर विशेष मागणें आसा
चुकाय नासतना येया आनी सोम्याची दैवी सकत एकामेका परगटणी करया, ताची काकूत आमी अनुभव करया. इन्नर हिलिंग डेलिव्हरन्स प्रेयर एकामेका सांगा म्हज्या मोगाचें. आनी आमी ह्या जमतींत 7 ब्रेस्तरां जेरिको प्रेयर दवरला. जेरिको प्रेयर माग्या आराधना मुखार जेरिकोची वणत कस्तोन पडल्या बरी आमचे समस्ये, आमचे कश्ट, आमचे दुकां कस्तोन पडो दी सोमीची सकत आमी अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाची विनालय रेसिडेन्स रिटेड जुलय 28, 29, 30 दायकर्न रिटेड भाग घेया आनी सोमीची सकत अनुभव करा. म्हज्या मोगाचें आमचे इंस्टाग्राम पेज आसा. जायतो लोक 15,000 20,000 लोक कंटिन्यू व्हिडिओ पळयता. सुमार 6,500 लोक फॉलो करून आसात. दायकर्न तुमी तातूंत भाग घेया, तुमच्या भुरग्यांक सांगा आनी तुमी तातूंत फॉलो करा. शॉर्ट व्हिडिओ एका 1 मिनटाचो आसतालो ते तुमकां बरें लागता. आनीक आत्मिकांक आमकां आमचो तरणाटो कंटिन्यू रात बसून ह्यो व्हिडिओ करून घालते आसा. कित्याक म्हणल्यार आमचे तरणाटे शुभ परताच्या कामांत आज मग्न जावन रातन दीस देवाच्या रास परगटणी करन आसा. ह्या तरणाटे खातीर मागा देव तुमकां आशिर्वाद आनी बेसो आनी बरो दे. पराच्या टेस्टिमनी आयकुया. आमेन. Praise the Lord. I had put petition for my to-be daughter-in-law who had suffered injury in both her elbows due to a fall. I kept repeating the Bible verses given by Brother Prakash and team and even memorized it. She is now healed and has no pain. Another thing, I was always wanting to learn Bible verses by heart. Since I came in contact with Brother Prakash, I have developed interest in the Word of God and memorized at least 20 verses now. I feel very happy about it. Praise and glory to our Lord God. May God bless Brother Prakash and team abundantly. Hallelujah. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हजी मम्मीची साक्स दिवंक आशेता. म्हज्या मम्मीक हड्ड्यांत गुळो सारकी चढून येतालो आनी फाटींत हुलपताले उजो पेटलो सारकी. त्या दाळा हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घातलें आनी ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. म्हज्या मम्मीक वाचूंक येना तेन्ना हांवें तिका ऑडियो करून दिवन धाडले. ती रिपिटींग करताली आनी हांवूय तिचे खातीर मागतालें. आतां ती हुशार जाला. इतल्या व्हडा जप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान वर्गा दिता आनी आमच्या पासत मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूंक मागता. थँक्यू जिजस. प्रेशियस जिजस. आय लव यू जिजस. हॅलो, म्हागेलें नांव जावन आसा जेनेटा आनी हांव कारवारसान उलयतां. म्हाका टेस्टमनी जावन आसा. हांव मागीर हायर एज्युकेशन करती आसा टिचींग प्रोफेशनाचे. तेजे खातीर हांवें स्कॉलरशिपा एप्लाय केले मायनॉरिटीचे. पूण 1 म्हयनो जाल्यार 2 म्हयने जाल्यार बी म्हाका स्कॉलरशीप येयले ना आसलें. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घायल्लें अशें म्हागेलें प्रॉब्लम म्हणून. मागीर ते म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिले. मागीर हांव कंटिन्युअसली ते रिपीट करते रावलें. आतां 2-3 म्हयन्या नंतर आतां म्हाका स्कॉलरशीप अमावंट म्हाका क्रेडीट जालें म्हागेल्या अकावंटाक. हें म्हागेलें फर्स्ट टेस्टमनी. आनी सेकेंड टेस्टमनी म्हागेलें फ्रेंड, एक हिंदू फ्रेंड, तेगेलें नांव अनुपमा. ते टीचर जावन आसले. तेगेले प्रिवियस स्कुलाच्यान तेका तेमी सांगलें की तूं रिजायन दी म्हणून. तशें म्हणून ते खूब टेंशना आसले आनी म्हाका कॉल करून सांगूं लागले. मागीर हांवें सांगलें तूं कांय टेंशन घेयनाका, तुज्यासाठी मागता. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशा टिमाक पेटिशन घायलें आनी मागीर तेमी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव बी ते रिपीट करते रावतालें तेज्यासाठी. आनी तेका बी दिल्ली हांवें रिपीट करूं, ते बी म्हणटाले. एक दीस एक बरे स्कुलाक च्यान ते कॉल येयले आनी आतां ते सिलेक्ट जाला ते स्कुलाक. सो ऑल थँक्स टू जिजस. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. आनी थँक्यू म्हणटा ब्रदर प्रकाशा आनी तेगेल्या टिमाक. आनी ते देव तेमकां ब्लेस करूं, तेमकां आनी तेमगेली फॅमिली. म्हजें नांव क्रिस्टल. हांव म्हजी साक्स दिवंक आशेतां. फाटल्या नोव्हेंबरांत हांवें भायर वेचे खातीर एका डॉक्युमेंट व्हेरिफिकेशनाच्या सर्टिफिकेटीक एप्लाय केल्लें. 1 म्हयन्यांनी म्हाका ती सर्टिफिकेट येता म्हण तांणी सांगिल्ली. पूण 5 म्हयने जाल्यारय म्हाका ती सर्टिफिकेट येवंक ना. पयलेंच हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें आनी म्हाका तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आनी ते वर्ड ऑफ गॉड हांव सदां रिपीट करनासली. 3 वरांची मागणी हांव सदांच एटेंड करतली. आनी
प्रत्येक जावन दैवीक आकुलतेच्या नोवेनाच्या संदर्भार हांवें नोवेनान भाग घेतले आनी त्या फेस्त दिसा हांवें कुमसार जावन कुमगार घेतलो. त्या फेस्त जाल्ल्या दुसऱ्या 2 दिसा उपरांत हांव बाळूक जेजूच्या टेंपलान मागून आसतना म्हाका ते दडस म्हजें डॉक्युमेंट व्हेरिफिकेशन कंप्लीट जालां म्हणलें मेल आयलें. इतलें व्हड आजप केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. बाळूक जेजू मुखान म्हाका मेळिल्ले आशिर्वादां तशेंच दैवीक आकुलतेच्या नोवेनाच्या संदर्भार म्हाका मेळिल्ले ते आशिर्वादाक हांव सदांच ऋणी जावन आसा आनी म्हजे खातीर मागिल्ल्या सकट ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव आभारी जावन आसा.